गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आता दंपारची 1 झाला आणि आता व्हिडिओ स्टार्ट करता. सगळे काम केल्यानंतर लाईन फुल दीस रेस्ट घेतले, कारण मागे पाय हा पळय भितरल्यान गरम जावन चटकी मारताले. ट्रॅक चल्ला हांव ते बी शूजान भितर सारकी गरमी मारताली सारकी, आणि मातशे पाय दुखताले, तितले न्हू मातशे दुखताले. ओके, आणि हांवें वचून काल ट्युशन बी घेतले. ते जे नॉर्मल सगळं करपा जाता खबर आहा तितल्यान केले, पण हे काजू गेल्लो हांव. काजू गेल्लो म्हणटकीर आयज आनी पांय दुखता आसले. तेच कारण एक दीस सारकी रेस्ट घेवया. आयज हांव वयतलें काजू, आनी मातशांनी म्हादेव बी येतलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली काल SSCचो रिजल्ट जाला, आनी म्हादेव बी ना 10th क्लासीक मॅथ्स शिकयता. ओके, तेजे रिजल्ट हा पळय तो 100% लागला. हांव तुमकां इतलेंच सांगता, बाकीचे कितें हा पळय कितली जाण डिस्टिंक्शन हे सगळं म्हादेव तुमकां सांगतलो. आनी पर्वतार जात्रा जी आसा न्हू ती आयज साकून स्टार्ट, 8 तारीख ते 12 तारीख मेळ. 12 तारखेर लास्ट रथ, आनी त्या दिसा जी दिसानू काय ना, फकत देवा पांय पडपाचें आनी फेरी भोंवपाची आनी येवपा. थिंगा रातचो रथ भायर काडटा, सारकी कूल उरता थिंगा, कित्याक वयर हिलाचेर आसात न्हू तेच खातीर. सो तुमी वचपा जाल्यार प्रिफर करा की रातची वचपाचें. लास्ट जाता थिंगा व्हडलो रथ भायर काडपाचो. सो आमी ट्राय करतलीं की 12 तारखेर वचपाचें रातचें. ओके, सो पळया कशी प्लॅन वर्कआउट जाता तो. सपोज गेले जाल्यार तुमकां व्हिडिओ पळोवपाक मेळटलो. विद्या, विनेश, मावशी बी वयता न्हू जाल्यार आमचो प्लॅन आनी स्ट्रॉंग जातलो. मावसो तर तेगे सदांचें वचपा जाता थिंगा पर्वतार. जास्त दिसान ताका सदांच वचपा पडटा. थोड्या वेळ म्हादेव येतलो. ओके, मी जेवन मागीर काजू या तेन्ना हांव तुमकां एक मनशान मेळयता. सपोज तो आयज आसल्यार ओके, काल तेणी ना कितें केलें तें सांगता तो तुमकां. कोण येईल तर बळे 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 गाईस, न्यू मनीस येयला काजू बनवपाक. हे पळय दिवड हा पळय, तू फाटकन कितें येता सांग पळया. दाखय म्हाका, दाखय. हे पळय म्हाका दी, तोंड दाखय. म्हाका दी आयस्क्रीम घरा. आयो तुजे बरोबर. हय, चना पडले बी पुनोवपा आयला. मम्मीन ताका स्पेशल आपयला जाल्यार तो आसा मागेलो सेकंड मावशेचो धाकलो चेडो. आतां बाले हाडपाक गेला सकाळ. मम्मीने अजून काजून गेला ना, आतां 3 जात थिंगा आसा. हाय गायस, आय होप तुमी सगळे घट आसतले. खूब दिसान तुमकां हांव मेळटा आतां, आनी म्हाजी न्यू लूक, नवो चश्मो घातला. सो खूब लोक आसतल्यार कितें चश्मो घालून उलयता म्हणून, म्हाका बी हांसपा येता एक सायडल्यान. आमगे हायस्कुलाचो SSC रिजल्ट हा पळय ह्या वर्साचो, तो तुमकां सांगता मातसो. टोटल 11 स्टुडंट्स आसलेले. एक स्टुडंट ATKT, ओरल पर्संटेज 90.91%. आनी म्हजो मॅथ्साचो रिजल्ट आसा पळय तो एवरी इयर जसो येता न्ही, ह्या वर्सा बी तसोच म्हगे मॅथ्साचो रिजल्ट येयला 100%. आनी भुरग्यांक मार्क्स मॅथ्साक खूब बरे पडल्या. सो टोटल 11 स्टुडंट्स आसलेले. 70 to 90 भितर, ह्या रेंजी भितर 5 भुरग्यांक मार्क्स आसा. जो हायेस्ट आसा तो कितें 88, सेकंड हायेस्ट 83, मागीर 78, मागीर 77, मागीर 72. अशें करून 5 भुरग्यांक आउट ऑफ 11 5 भुरग्यांक मागेली अशे मार्क्स पडलेले आसा. मागीर नेक्स्ट हा पळय त्या भुरग्याक 61, मागीर 58, मागीर 56, आनी लास्ट जे 3 भुरगे आसा पळय तेमकां मात कितें 40 to 50 भितर पडला. 44, 41 अशे मार्क्स पडला. सो ओवरऑल मागेलें कितें 100% मॅथ्साचो. सो खुबशीं वर्सां जालीं हांव मॅथ्साचो 100% रिजल्ट हाडटा, आनी ह्या वर्साक 100% येयला. पूण एक म्हाका वायट दिसता कित्याक की म्हाका पयलींच्यान मनान एक इच्छा आसा की हांव केन्ना ना केन्ना तरी कितें पळय मॅथ्साक विलेजीस शिकून मागीर भुरग्यांक 100% मार्क्स घेवन हाडटलो म्हूण ट्राय आसा म्हागेली. मॅथ्साक 100तले 100 हें हांव एग्जाम्पल दाखोवपाक पळयतां, पूण म्हाका आजून तें सक्सेस आसा पळय तें आजून मेळना. केन्ना तरी म्हाका मेळटलें अशें हांव आशा करता. मागीर हार्डवर्क हांव खूब करता. इवन मागीर भुरग्यांक संडेज हांव क्लास दवरली न्ही, सगळे भुरगे ईच एंड एवरी भुरगे हांव पळय ते मागीर क्लासा येता. इवन लास्ट टायम संडे हांवें क्लास घेतल्या सारकी
भुरग्यां पळय 8:30 येयल्ले सांजचे ते मागीर 6 सुमार सोडला 6 PM. सो जेवण सुद्दां स्कुलाक केल्यात आनी ते भुरगीं म्हाका फुल्ल सपोर्ट करता. ते रिक्वेस्ट करता क्लास घे म्हणून. इतले ते मॅथ्सा क्लासाक येवपाक केन्नाच मागीर भुरगीं पळय ह्या विलेजी मागीर भुरगीं आसा सिस्टर लोकेलिटी भुरगीं आसा न्ही ते केन्नाच बेजारना मागीर क्लासाक येवपाक मॅथ्साक लागून. सो ताका लागून रिजल्ट बी बरो येता. सो ह्या वर्सा हांव खूब खूश जालो कित्याक भुरग्यांक मार्क्स मॅथ्साक बरे पडले आसा. सो हेजे फुडें हांव पळय नेक्स्ट इयर हांव ट्राय करतलो 100% हाडपा लागून आनी ते बी क्वॉलिटी मार्क्स. जेन्ना पळय विलेजीन रावून भुरग्यांक अशे मार्क्स पडटा न्ही तेन्ना एक आनी डबल खोशी जाता कित्याक ते भुरग्यांक ट्युशनाक वचना आनी कसले एक्स्ट्रा गायडन्स आसना. फुल्ली टिचराचेर डिपेंड रावता आनी जेन्ना ते मार्क्स अशे पडप न्ही तेन्ना आमगेलें कितें मोटिवेशन खूब वाडटा. सो थँक्यू ऑल स्टुडंट्स. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फॉर गेटींग गूड मार्क्स. गायस आतां तुमी सगळ्यांनी म्हादेवाचो मॅथ्साचो रिजल्ट आयकलो. सो सगळीं ताका कमेंट सेक्शनान कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणात. एक तुमी थिंग पावस पडटा हिंग ना पावस पडना. कितले दीस जाले ना फकत वारें येता पावसाची एक बूंद पडना. ओके गांवडोंगरी त्या सायडीच्यान खूब पडलो खंय पावस पूण हिंग अजिबात पावस ना. वारें येता तो पावस नाच जाता अशें सिच्युएशन जालें हिंगा. आनी थोड्या वेळान गरमी जावपाक लागता. सकाळीं पर्वताची जात्रा आयज साकून स्टार्ट म्हणून 8 तारखे साकून आनी 12 तारखेक आभार म्हणून डेली तेंगेना एक प्रोग्राम आहा. फर्स्ट डे कितें आसा आयज कितें आसलेलें स्टुडंट्सां फेलिसिटेशन आसलें. फाल्यां कितें कल्चरल प्रोग्राम आसा पर एक नाटक आसा अशें आसा. पूण मेन जात्रा जी आसा न्हू दिवजाची ती आसा 12 तारखेर. ओके आतां म्हागेलो म्हादेवालो विद्यालय मावशेचो प्लॅन आहा पळय 90% कन्फर्म जाला की आमी वयतलीं म्हणून 12 तारखेर ना कितल्या स्टार्ट जाता. दिवज जाता तेंगे 2 सकाळच्या म्हळ्यार 13 तारखे पडटा ती सकाळची 2. आनी रथ हा पळय तो सकाळची 4 खंय नाजाल्यार 3:30 असो 13 तारखे सकाळ फुडें. आनी की सकाळचे 3 ते 4 भितर. ओके तेन्ना तेंगेलो व्हडलो रथ भायर काडटा. तेंची दिवजां बी जाता. मागीर प्रसाद जाता आनी मागीर जात्रा सोंपता. हांवें बाकी देवळां अशें नोटीस केला की पयलीं तेंगे दिवज जाता आनी मागीर बाकीचे फंक्शन्स आसा ती जाता. पूण पर्वतार लास्ट दिसाक दिवज जाता. ओके 12 तारखेर. सो कोणा 12 तारखेर म्हळ्यार 13 तारखेर सकाळचें पडटा तें. ओके सो कोणा येवपा जाल्यार तुमी येयात आनी जात्रा एटेंड करात. मागीर तर प्लॅन कन्फर्म जाला 90%. आज सगळ्यांनी हांवें म्हणपा जाय. 12 तारखेर सॅटर्डे पडटा 13 तारखेर हॉलिडे. सो तुमी येवपा शकता. संडे तुका न्हिदपा मेळटा. आनी जी स्कुलाची स्टुडंट आसा पळय तर आनी एक दिसा न्हिदपा मेळटा. 4 तारखेर बी तांकां हॉलिडे. त्या 4 तारखेर आंबेडकर जयंतीची हॉलिडे मेळटा तांकां. सो 12, 13, 14 आयज रुद्रान काजूसान येयले नंतर ना कितें तरी क्लीन केला. ओके हांवें तें क्लीन केलें तें पयलें तेणीन पूण तितून भितर उदक भरला. तें कितें करपाक उदक भरला तें कितें म्हूण करपा तें म्हाका खबर ना तेगेलें. सो आतां आमी फाल्यां वचून जेन्ना घरा कडेन वयता पळय तेन्ना आमी पळोवया ताणें कितें केलें तें उदक भरून. आनी सपोज त्या उदका भितर आमी वचपाक शकता न्हू जाल्यार आमी बी वया आनी मजा करया. आय होप तुमी हो विडियो फूल पयलो आसतलो. आनी वयता आसतना चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी व्हिडियो लायक करात. ओके बाय.